This program is brought to you by Maria Princessia Mineros, Wilson, Molginis, and internet partner Dairy. NEP आणि इम्प्लिमेंटेशनाचे सत्र ह्या माचेर कशें रंगता ते पळोवया. म्हाका अनंतजी अग्नी हांचे लागीं की तांणी मानान माचेर येवन मॉडरेटराची जबाबदारी जी आसा ती सांबाळची. नेटान ताळयो फावो करया. एक शिक्षण तज्ञ म्हणून ज्यांनी सदांच शिक्षणाच्या मळाचेर दर एका वावर करपी दर एका व्यक्तीक जांची साथ दिली, आयज तांचेच मार्गदर्शन आमकां हांगासर मेळचें आसा. चडांत चड येवकार. And you can proceed for the next panel discussion. NEPची आयडिया जी आसा ती क्लियर ना. NEP म्हळ्यार नक्की कितें? ते आमच्यो मुळाव्यो गरजो पुराय करपा खातीर आसा, मूळ भाशेंतल्यान शिक्षण करपा खातीर आसा, का आनंद लुटत हसत खेळत शिक्षण करपा खातीर NEP ही जी पॉलिसी आसा ती हांगासर केल्ली आसा. ह्या सगळ्यांचेर खंय ना खंय तरी उजवाड घालपा खातीर हे मुखा वयलें डिस्कशन जावन आसा. सगळ्यांक येवकार. माय गोवा नेटवर्क आयोजित ह्या आयडियाज प्लॅटफॉर्म आणि ह्या प्लॅटफॉर्माचेर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आणि ताका धरून गोंयची तयारी आणि गोंयांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाचो फुडार इम्प्लिमेंटेशन ह्या नदरेंतल्यान हें सत्र जें आसा ह्या सत्रा भितर आमचे कडेन 5 मानेस्त आसात ज्यांनी फावंडेशनल लेवल धरून हायर एज्युकेशन मेरेन आपलें योगदान दिल्लें आसा आनी कंट्रिब्युशन दिल्लें आसा. आमचे मदीं आसात प्राचार्य भास्कर नायक, ज्यांनी स्वता दामोदर महाविद्यालय मडगांव आणि त्या उपरांत गव्हर्मेंट कॉलेज केप्यां सारख्या महाविद्यालयांनी प्राध्यापक प्राचार्य म्हणून आपलें योगदान दिल्लें आसा. आणि त्याच प्रमाणे गोंय सरकाराच्या हायर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर म्हणून तांणी काम केल्लें आसा आणि स्वता गव्हर्मेंट ऑफ गोवान स्थापन केल्ल्या वेगळ्या वेगळ्या समित्यांचे अध्यक्ष म्हणून मुखेली म्हणून तांणी खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा. आयज तांणी बेजिकली फावंडेशनल लेवल आणि स्कूल लेवल एज्युकेशन जें आसा NEPच्या संदर्भात ताजेर आमी तांचे कडच्यान जायते इनपुट्स आमी हांगा घेवपाचो प्रयत्न करतले. हांव मागता प्राचार्य भास्कर नायक हांचे कडेन तांणी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. आमचे मदीं आसात गोंयच्या शिक्षणीक क्षेत्रा भितर खेरीतपणान बालशिक्षणाच्या मळाचेर खूब मोठें योगदान दिल्लें आनीक वेळगेंच्या सिद्धार्थ बांदोडकर उच्च माध्यमीक विद्यालय आनी उपरांत SS आंगले हायर सेकंडरी स्कूल माशें ह्या गांवांनी ह्या स्कुलांनी कंट्रिब्युशन दिल्लें आणि एकूणच पुराय गोंयच्या शिक्षणीक मळाचेर एक आदर्श अशें व्यक्तिमत्व आशिल्ले डॉक्टर नारायण देसाय हांचे कडेन हांव मागता तांणी व्यासपीठार येवन आपली बसका घेवची. खेरीतपणान NEP आणि बालशिक्षण ह्या संदर्भात आमी तांचे कडच्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. विद्यार्थी चळवळ धरून आयज शिक्षणीक चळवळी भितर योगदान दिवपी आणि खेरीतपणान ग्रामीण वाठारांत माशें काणकोण सारख्या ग्रामीण वाठारांत श्री निराकार शिक्षण संस्थेचें फाटली जवळ जवळ 3 दशकां अध्यक्षपद सांबाळपी, ताजे भायर कोंकणी भाशा मंडळ आसत किंवा गोंय शालांत मंडळ आसत हांची अध्यक्षपद वांगडीपद सांबाळिल्ले आणि गोंयच्या पुराय वट्ट शिक्षणीक चळवळीचो एक भाग आशिल्ले श्री प्रशांत नायक हांचे कडेन हांव मागता तांणी व्यासपीठार येवन आपली बसका घेवची. खेरीतपणान ग्रामीण शिक्षण वेवस्थापन इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या नदरेंतल्यान आमी डॉक्टर आमचे प्रशांत बाब नायक हांचे कडच्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. आमचे मदीं डॉक्टर राधिका नायक आसात, ज्यांनी खेरीतपणान महाविद्यालयीन शिक्षणा भितर आनीक वेगळे वेगळे प्रयोग केल्यात आनीक गोंयच्या शिक्षणीक सामाजीक राजकीय क्षेत्रा भितर ज्यांचे कंट्रिब्युशन आसा आनीक ज्यांचे कडच्यान बेजिकली आमी हायर एज्युकेशनाच्या संदर्भात जाणून घेतले. हांव मागता तांचे कडेन तांणी येवन व्यासपीठार आपली बसका घेवची. आमचे मदीं डॉक्टर मनोज कामत आसात. मनोज कामत हें नांव काणकोण धरून पेडणे आनी मुरगांव धरून दुधसागर मेरेन एक उर्जा आणि उत्साह आणि ताचे बरोबरच शिक्षणीक क्षेत्रा भितर खूप मोठे योगदान ते ज्या ज्या महाविद्यालयांनी प्राचार्य म्हणून गेल्यात, धेंपो महाविद्यालय आसत किंवा आदी मल्लिकार्जुन महाविद्यालय आसत किंवा दामोदर कॉलेज आसत पयलीं त्या त्या शिक्षणीक संस्था भितर महाविद्यालयां भितर तांणी विद्यार्थ्यां कडेन एक लागींचें नातें तयार केलां आनीक भुरग्यांक आफ्टर एज्युकेशन वेगळ्या वेगळ्या फिल्डांक वचपाच्या नदरेंतल्यान कितें तयारी करपाक जाय किंवा कशे तरेन तयारी करपाक जाय हाजे बद्दल तांचे खोलायेन अभ्यास आसा. आमी तांचे कडच्यान बेजिकली हायर एज्युकेशनाच्या संदर्भात आज जाणून घेवपाचें आसा. हांव मागता डॉक्टर मनोज कामत हांचे कडेन तांणी व्यासपीठार येवन आपली मानाची सुवात घेवची.
सगळ्या मानेस्तांनी व्यासपीठार आपली सुवात घेतिल्ली आसा. प्राचार्य भास्कर नायक, डॉक्टर नारायण देसाय, डॉक्टर राधिका नायक, त्याच प्रमाणे प्रशांत बाब नायक आणि डॉक्टर मनोज कामत. हांव सगळ्या पॅनलिस्टांक येवकार दिता. आनी आयचो बेजिकली जो टॉपीक आसा तो राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आनी ताजे संदर्भांत गोंयची तयारी कितली जाल्या आनी कितें जावपाची गरज आसा किंवा कितें नवीन प्रयोग आमी करूंक शकतात ह्या नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीक धरून. हो बेजिकली आयच्या ह्या एकूणच ह्या सत्राचो विशय आसा. येतली अशी उमळशीक आमकां लागिल्ली आनी 2020 वर्साक राष्ट्रीय शिक्षण धोरण जवळ जवळ 40 वर्सां उपरांत 1986क फाटलें शिक्षणीक धोरण आशिल्लें. ताजे फाटल्यान 44 वर्सांनी शिक्षणीक धोरण, नवें शिक्षणीक धोरण, राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण तयार जालें. आनीक जे तरेची एक उमळशीक आशिल्ली की हें शिक्षणीक धोरण आमकां संवसारीक पावंड्याचेर आमचें बेजिकली जें यूथ पॉप्युलेशन आसा, आमची गिरेस्तकाय भारताची अशी की वी आर रीच इन टर्म्स ऑफ द यूथ पॉप्युलेशन. आनी ह्या यूथ पॉप्युलेशनाक सक्रिय करपाच्या नदरेंतल्यान तांचे कडेन आशिल्लो टॅलंट, स्किल्स ह्यो सगळ्यो द बेस्ट वे युजार करून एक राष्ट्रीय पावंड्याचेर आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर एक नवें जनरेशन घडोवपाच्या नदरेंतल्यान हे NEP एक मायलस्टोन ठरतली किंवा एक वाट दिवपी एक डॉक्युमेंट ठरतली अशे तरेची आशा आशिल्ली. तो आयलो डॉक्युमेंट आनीक स्टेज बाय स्टेज ताची कंप्लिशन जातली अशे तरेची ती रचना आसा. आनीक जाल्यारय 4 वर्सां जालीं. 4 वर्सां जाली उपरांत आमी मोख ती साध्य केले काय कितें केली ना जाल्यार कितें कारणां आसात आनीक कशे तरेन मोख 2024 मेरेनची साध्य करतनाच मुखार कशें वचप शक्य आसा हाच्या संदर्भांत आमी ह्या पुराय सत्रांत भासाभास करतले. हांव सगळ्या पॅनलिस्टां कडेन पयलीं मागतलो की 3 ते 4 मिनटां भितर आपली भुमिका तांणी पयलीं मांडची आनी मागीर आमी मुखार वतले. हांवें आदीं सांगलां त्या प्रमाणे आमी भास्कर नायक सर आसत किंवा नारायण देसाय सर आसतात, हांचे कडच्यान बेजिकली फावंडेशनल एज्युकेशन आनीक स्कूल एज्युकेशना संदर्भांत डॉक्टर मनोज कामत आनीक राधिका बाय हांचे कडच्यान हायर एज्युकेशन आनीक प्रशांत बाबा कडच्यान बेजिकली कारण ते मॅनेजमेंटाक रिप्रेझेंट करतात सो त्या नदरेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकीच्यो गजाली तांचे कडच्यान एक्सपेक्ट करतले. हांव स्टार्ट करतलो भास्कर सरा कडच्यान. तांणी आपले मुद्दे तुमच्या मुखार मांडचे. नवें शैक्षणीक धोरण 2020 जे 2020क अनावन्स जालें. जर आमी इफ वी गो बॅक ताजे पयलींचे आशिल्ले ते 1986 आनी ताजे पयलीं इयर एक्झॅक्टली याद ना पूण ताजे पयलींची जी पळय सिस्टम आशिल्ली जी आशिल्ली 11+4 11 वर्सां स्कुलींग जातालें, जाचो आमचे पैकी आय थिंक ऑन दीस स्टेज हार्डली हांव आनी नारायण बाबूच आमी दोगूच जाण ताजे प्रॉडक्ट आसतले ज्यांनी SSC म्हणून केल्या 11 वर्सांची आनी ताजे नंतर 4 वर्सांचो ग्रॅज्युएशन कोर्स. ताजे नंतर आयिल्लें 10+2+3 10 वर्सां स्कुलींग, 2 वर्सां हायर सेकंडरी आनी ताजे नंतर 3 वर्सांचें कॉलेज एज्युकेशन. नवो आकृतीबंद जो आमकां 2020च्या एज्युकेशन पॉलिसीक आयला तो आकृतीबंद म्हळ्यार 5+3+3+4. आतां ही +5+3+3 फक्त हो आंकड्याचो नंबर ऑफ इयर्साचोच केवळ भाग न्ही. 10+2+3 इज 15. ताजी पयलींचो 11+4 इज 15 and 5+3+3+4 also is 15. पूण फंडामेंटली जर कांय बदल जर आमकां जर दिश्टी पडटात जाल्यार ते बदल आज आमकां 5+3+3+4 दिश्टी पडटात जे पयलींचे नाशिल्ले. आतां वॉट आर दीज थिंग्स? प्री प्रायमरी एज्युकेशन जें आसा गोंयच्या संदर्भांत जर उलयतलो वॉज एन अनरेग्युलेटेड लॉट, जाका आमचे कडेन अश्यो कितलेशेच कडेन प्री प्रायमरीज आसात ज्यो गुदांवांनी चलतात, गोडावनांनी चलतात, खंयचे कडेन एक बारीकशा फ्लॅटांनी चलतात. बिकॉज दोज प्री प्रायमरी एज्युकेशन इन्स्टिट्युशन्स जाका इन्स्टिट्युशन म्हणपाक लज दिसता जाल्यार ती प्री प्रायमरी स्ट्रक्चरां फक्त कोणाची तरी चरितार्थाचो साधन जावचो अशे प्रकारान ती चलताली आनी ताजेर कोणाचोच अंकुश नाशिल्लो, सरकाराचो अंकुश नाशिल्लो. देर वॉज नो रेग्युलेटरी सिस्टम. अंडर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सरकारान एक गजाल पुरवर्साक केली आनी ती गजाल म्हणजे ताणें सांगलें की ही सगळीं इन्स्टिट्युशन्स जी पळय आसात तांकां ब्रिंग दॅम अंडर सम वे टू सम रेग्युलेटरी फ्रेमवर्क हाडपा खातीर.
तांकां सांगलें की तुमी रजिस्टर जायात आनी कांय 1-2 हजार रुपया बी चार्जीस दवरले आनी मागीर ते इन्स्टिट्युशनान सांगलें आमकां ते 2,000 फारीक करपाक आमकां जमनात आमी 200 फारीक करतात आनी सरकारान उमेदीन ते 200 एक्सेप्ट करून पूण जावं कशें जावं 200 जाल्यार 200 दे आर रेग्युलेटरी फ्रेमवर्काक तांची एंट्री जाली. आतां प्री प्रायमरी एज्युकेशन हें फावंडेशनल स्टेज, ज्या स्टेजी भितर भुरग्याचे बऱ्याच प्रमाणान डेव्हलपमेंट जायत आसतात आनी त्या स्टेजी भितर जर बऱ्या प्रकारचें जर शिक्षण मेळ्ळें जाल्यार कितल्योश्योच गजाली घडूंक शकतात. आनी फ्रॉम दॅट एंगल आय लूक एट द प्री प्रायमरी स्टेज ऑफ द एज्युकेशन एज वन ऑफ द व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट स्टेज. अर्ली केअर चायल्ड एज्युकेशन, जातूंत भितर पयलीं 3 वर्सां जाका आमी अंगणवाडी किंवा ह्यो म्हणटात प्री प्रायमरी, आनी ताजे नंतरची 2 वर्सां पयली आनी दुसरी. I do not know, I mean Narayan Bab can supplement me, I mean can throw light because he has much more experience in this area. I do not know why Panchvi, Chauthi and Panchvi, why these 2 years, I mean Pahili and Dusri, why these 2 years, why is it that they 2 वर्सांचेर हे केले असो एक म्हजे तकलेंत एक प्रश्न येता. पूण कितें जरी जायत जाल्यार प्री प्रायमरी लेवलाचेर आमी भुरग्यांचेर बर्डन करताले. आमी भुरग्यांचेर म्हाका आय हॅव हर्ड पीपल सेयींग दे वर कॉल्ड एज KG आनी म्हाका कोणी तरी एक खंयचे एका अशा कॉन्फरन्साक उलयल्ली अजून याद जाता. तो KG म्हणून नांव आसा तो तांच्या भुरग्याच्या फाटीर जो आमी तो किलांची पुस्तकां पळय मारताले त्या वजनाचो म्हणून ताका KG म्हणटात म्हणून. किंडरगार्टन म्हणपा ऐवजी दॅट इज KG इज तें वजन. त्या भुरग्यांच्या फाटीचेर तांकां होमवर्क, मागीर तांचे होमवर्क ते टिचरांनी करप घरा कडेन, तांकां प्रोजेक्ट दिवप स्कुलांक आनी आवय बापायन ते प्रोजेक्ट तयार करून हाडप आनी ती प्रोजेक्ट तयार करून दिवपाची स्कुलां येवप. दीस हॅज ऑलरेडी बीन. नाव देर इज ए फंडामेंटल चेंज इन दीस. देर इज a total change in this. जातूंत भितर I find that it will be an experiential learning. It will be a joyful learning. आल्हाददायक शिक्षण म्हळ्यार पुस्तकी ज्ञान, घोकंपट्टी करप, बाबा ब्लॅक शीप म्हणप किंवा आनी कितें म्हणप आनी ती सगळी ज्यो गजाली आमच्या लोकांनी पळयल्योच नाशिल्ल्यो अश्यो गजाली आमच्या भुरग्यांक आमचे कडच्यान आमी पाठ करून घेवप, त्यो परिक्षेक भुरग्यांनी मांडप आनी त्यो बरी म्हणणाऱ्यांक चड मार्क मेळप, सारकी म्हणणाऱ्यांक यादी उरना आशिल्ल्याक कमी मार्क मेळप. अशा प्रकारच्या शिक्षणांतल्यान वी आर नाव फोकसिंग to a new area and from that angle I look at the new education policy and tatutle early care child education I look at as a very very crucial stage which was all the while neglected. Which was all the while neglected. So this is one thing which I wanted to tell and tatutlan म्हणून हांव हातून भितर चड इन डिटेलान अदरवायज वचनासतना I just said that this is a stage जे जाग्यार भुरग्याचें फावंडेशन बिल्ट अप जाता आनी very important हें सगळें जें चलपाचें आसा ऑर रादर चलूंक जाय तें भुरग्याच्या भाशेंतल्यान चलपाक जाय, ताच्या मातृभाशेंतल्यान चलपाक जाय. अँड दीस इज अ व्हेरी व्हेरी good initiative on the part of the new education policy as far as the early care child education is concerned. I think. आमी जेन्ना NEPचो विचार करता आनी इट इज अ पाथ ब्रेकिंग पॉलिसी अशें म्हणटा तेन्ना हे पॉलिसी पयलीं आयिल्ल्या पॉलिसींचो फोकस कितें आशिल्लो हाचो विचार करचो पडटलो. भारत स्वतंत्र जाल्या नंतर पयलो विचार जालो तो विद्यापिठांचो, मागीर कॉलेजींचो जालो, अंडर ग्रॅज्युएट कोर्सांचो, मागीर हायस्कुलांचो जालो आनी हायस्कुलांचो जो स्ट्रक्चर आशिल्लो जाका तेन्ना हायस्कूल म्हणटाले आमी ताका सेकंडरी स्कूल म्हणपाक लागले मागीर, तो स्ट्रक्चर म्हणजे स्कूल एज्युकेशनची रचणूक बदलल्या नंतर फुडें कांय विचारूच जावो ना. कारण 1966 जाका कोठारी कमिशन रिपोर्ट म्हणटात ताणें पयले खेप जें 11+4 आशिल्लें तें 10+2+3 केलें. ही 2 वेगळीं काडपाचें कारणूच कितें आशिल्लें ताचो विचारूच जालो ना. आनी मागीर जालें कितें, सादारण त्याच वेळार ICDS आयली, इंटिग्रेटेड चायल्ड डेव्हलपमेंट स्कीम, जातूंतल्यान आंगणवाडी आयल्यो. आनी ICDSची परिस्थिती अशी जाली की ती अर्ली चायल्डहूड केअर अँड एज्युकेशन, कारण अर्ली चायल्डहुडाक केअर इज एज्युकेशन अँड एज्युकेशन इज केअर म्हणून तांकां एकठांय दवरिल्ली. आज जी परिस्थिती आसा हातूंत भितर
ICDSांत खंयची भलायके बद्दलची येवजण येवं, खंयची शिक्षणा बद्दलची येवजण येवं आनी खंयची मेजपाची स्टॅटिस्टिकल येवजण येवं ती आंगणवाडीन करपाची आसता. म्हणटकच अर्ली चायल्डहूड केअर आनी एज्युकेशन करपा खातीर जी आंगणवाडी तयार जाल्या तिणें जावचें आशिल्ल्या भुरग्या पसून मेल्ल्या मनशा पर्यंतचो सगळो हिशोब दवरपाचो आसा. हातूंत भितर त्या भुरग्यांचें कितें जातलें? आंगणवाडीची बाई 10 दीस आंगणवाडींत आसना. भुरग्यांनी कितें करपाचें? हांव हें मुद्दाम सांगता इतल्याच खातीर की म्हजे दृश्टीन नवे एज्युकेशन पॉलिसींत जाका बुन्यादी शिक्षण पावंडो म्हणटात, फावंडेशनल स्टेज ऑफ एज्युकेशन, ही पयले खेप शिक्षणाच्या आंगान आयली. कारण ताजे पयलीं ती ICDSांत आशिल्ली तेन्ना ती महिला आनी बाल कल्याण ह्या आंगान आशिल्ली. बाल कल्याण आनी बाल शिक्षण हातूंत फरक आसा. बाल विकास आनी बाल शिक्षण हातूंतूय फरक कळपाक जाय. बाल हक्क, बाल संरक्षण ह्यो इतल्यो सगळ्यो गजाली आसात, ह्यो सगळ्यो बाल शिक्षणाक लागतात. हांचो विचार जालोय? कारण जर ती बुन्याद आसत जाल्यार हाचो विचार जावंक जाय. म्हणटकच जर NEPचें इम्प्लिमेंटेशन जातलें जाल्यार त्या बुन्यादीच्या पावंड्याचो विचार गंभीरपणान जावंक जाय हें म्हजें मत आनी हांव सतत मांडीत आयलां. म्हणटकच आमी जर NEPच्या इम्प्लिमेंटेशना बद्दल उलयता जाल्यार 2020 मुळात कोविडचे गडबडींत आमी तो जो अहवाल आशिल्लो तो स्विकारलो. ऐन कोविडांत पयलीं 2 वर्सां गेलीं, 20-21 कांय जावं शकना अशें जालें. जाल्यारूय मदीं मदीं आमी धोल बडयले NEP आयली म्हणून. बरें, 22 कितें केलें? 22 जुलयत म्हाका हांव गोंयच्या शिक्षण मंत्र्याक आनी शिक्षण संचालकाक मेळ्ळो. म्हाका सांगलें सगळी तयारी जाल्या, तुमचें कितें तें सांगात. हांवें म्हणलें आमचें आनी तुमचें कांय नासता, भुरगीं आमचींच, तांचो विचार करया. आजूय बी जरी जाका आमी इम्प्लिमेंटेशन जालां अशें म्हणटात ते 5 वर्सांचो विचार जावंक जाय आशिल्लो. पयलीं 5 वर्सां आमी एकाच वर्साचो विचार केला. म्हणटकूच ती जर वेगळी स्टेज आसत जाल्यार ती 25 कंप्लीट जावपाची आशिल्ली, 20 सुरू जावन, आनी 2030 पर्यंत आमकां सगळें धोरण लागू करपाचें आसा. आनी ताजो 2030 ते 2040 ह्या 10 वर्सां भितर आमकां तें चलोवन 2040 फुडले बदल येतले अशें आमी धरलां. आज आमी खंय आसात? 5 वर्सांचे स्टेजींतल्या पयल्या वर्साची परिस्थिती सुद्दां गोंयांत, येद्याशा 12 तालुक्यांच्या गोंयांत समाधानकारक ना. सांगपाक दुख्ख जाता. आनी हाजें कारण सांगतना मनी म्हणून सांगतात, पूण म्हाका जें दिसता तें म्हणजे आमचो मायंडसेट शिक्षणाचे बाबतींत आनी बुन्यादी शिक्षणाचे बाबतींत स्पश्ट ना. तो स्पश्ट करपाची जबाबदारी जे कोण धोरणां राबयतात तांचेर आसा. सर्वसामान्य मनीस बाबडो वाट पळयता, हें आतां कितें कितें बदलतलें काय, म्हज्या भुरग्याच्या वाट्याक कितें कितें येतलें काय, ह्या प्रश्नांची जाप दिवपाक जबाबदार लोकांनी तयार आसूंक जाय. म्हाका दिसता आज आमी जें उलयता तातूंतल्यान किमान हो एक मॅसेज तरी वचचो की दोज हू मॅटर मस्ट रिप्लाय, दोज हू मॅटर मस्ट रिस्पॉन्ड, दोज हू मॅटर मस्ट आन्सर द क्वेश्चन्स. म्हाका दिसता हांगच्यान फुडें वचप बरें. सगळ्यांक नमस्कार. My Goa Conclave has given us this platform to deliberate on the national education policy and its implementation. And a very serious concern has been raised by Narayan here about how are we going to take this forward and whether we have given it enough thought. And as Sir Bhaskar has also said, it is these early years that are very important, formative years. It is generally believed that almost 80% of a child's learning is gained in the first 6 years of his life. And if that is true, then these first formative years, the years that have been identified as early child care education, these are the years that have to be focused on
and a lot of thought process has to go into how we are going to develop the child and the child's mental growth and rather the holistic growth in these particular years. But as the moderator has said that I will be focusing on higher education. National Education Policy 2020 has very clearly set the trajectory for what higher education is supposed to mean for children who are going into the higher education space. Time and again I have said that this whole policy seems to have taken into consideration the Western models, where not many people go into higher education because higher education in the Western setup is seen as a space where people focusing on academics and research are the ones who are entering. Whereas in our setup, higher education is mass education. Everybody aspires to go into higher education. And for various reasons, either because they are not very clear about what they want to do, or either because they want to just follow whatever their friends are doing, or follow the expectations that their parents have or their family and friends have. So when they are getting into this higher education space, are they really clear about what they want to do? In the 10+2+3 system, we have seen, as educators, we have seen that people come in for their graduation just because it is the next step that is expected for them to do. Unless they have gone in for professional education, medical or engineering. Unfortunately, even engineering has become a very debatable kind of area, whether people are really turning out good engineers or what is happening over there. But speaking for humanities education, commerce education, science education, we find that the specializations have led children to focus on very theoretical aspects of their learning. And that is what the National Education Policy in letter professes, that they want the children to be able to have a much broader experience, an experience which combines theory with practice, an experience where the child will be able to pick up skills along the way, and then if the child is still interested, will go on for research. How far this will be possible, how far we are going to be ready for this is something that we can discuss, but we really do hope. And Goa is showing, in higher education at least, that we are making those early steps in preparation for us to be able to implement NEP as it is perceived. हॅलो न्यू एज्युकेशन पॉलिसी भितर 4 वाट्यांनी घातली तांणी फावंडेशन स्टेज, प्रिपरेटरी स्टेज, मिडल स्टेज आनी सेकंडरी स्टेज ह्यो बरें वाटे केला तांणी. आनीक 2 गजाली, जरी तातूंत भितर भर आपल्या आवय भाशेचेर आसलो तरी आसतना ताका तांणी मदर टंग म्हणला, लोकल लँग्वेज म्हणला आनी एक रिजनल लँग्वेज म्हणला. आतां रिजनल लँग्वेज म्हणल्यार ताका कितेंय रिजनल लँग्वेज म्हणूं येता, तशी ती स्ट्रिक्टली डिफायन ना रिजनल लँग्वेज म्हणटा तो कन्सेप्ट. आमी वेवस्थापनाक जेन्ना आसात तेन्ना आमी एक 10 वर्सां पयलीं प्रवाहाच्या विरुद्ध पोवन, स्विमींग अगेन्स्ट द टायड, when everybody was turning toward English for primary education,
आमी अंगिकारलें की आमी प्रायमरी एज्युकेशन हें आमच्या मायभाशेंतल्यान कोंकणींतल्यान करतले म्हण आनीक आमी बरी टक्कर दिली जे सोदताले की इंग्लीश इज एवरीथींग अशें चिंत्ताले तांकां एक बरी टक्कर दिवन आमी इस्टॅब्लीश करतात आमची स्कूल. पूण सरकार और बाकीच्यो ज्यो इम्प्लिमेंटींग ऑथॉरिटीज आसा जशें नारायण देसाय सरान सांगलां आतां की तांचे कडच्यान रिस्पॉन्स इज झिरो. आतां तुमी जेन्ना जेका आमी प्री प्रायमरी एज्युकेशन म्हणटाले अप्री बालवर्ग 1 आनी बालवर्ग 2 हे जेन्ना तुमी KG1 KG2 हे जेन्ना तुमी सिस्टमा भितर हाडले म्हणटा हांव ताका जाल्यार तांचे खातीर प्रोविजन कितें तुमगेलें. आज पर्यंत त्या टिचरांनी 3,000 4,000 5,000 रुपया शिकोवपाचें. दुसऱ्या जी टॉप स्कूल्स आहा पळय थंय तांकां एक 50,000 40,000 मेळटा आसतलो वेर द पेरंट्स कॅन अफोर्ड टू पे दॅट मच ऑफ फी. I run schools in Gaundogri where 95% of the parents come from scheduled tribe community. माझी दुसरी स्कूल आसा माशां जंय म्हाजो 50% चिल्ड्रन कम फ्रॉम अदर बॅकवर्ड क्लास कम्युनिटी एंड शेड्यूल्ड ट्रायब्स. जेंकां पालकांक म्हयन्याक 300 रुपया 200 रुपया दिवपाक उस्तार जाता तांचो तुमी जशें सरान म्हणलें की धोल बडयत आसात. तुमी केली कितें गेल्ल्या 1 वर्सा पयलीं सांगिल्लें आमकां तुमची एनरोलमेंट कितली आहा ती सांग म्हण. इन्स्पेक्शन पयर जालां. ऑलमोस्ट आफ्टर 10-11 मंथ्स इन्स्पेक्शन जाला आनी अजून पर्यंत हो जो शिक्षकी पेशा भितर थंय बालवर्ग 1 अप्री आनी बालवर्ग 2 हातूंत भितर आसा तांकां अजून पर्यंत तुमी त्या ब्रॅकेटा भितर हाडला जंय एटलिस्ट एक कॉन्ट्रॅक्च्युअल सॅलरी तरी तांकां मेळपा जाय. खूब कडेन परिस्थिती अशी आहा बालरथाचेर जो कितें हो क्लिनर आसा पळय ताजो पगार चड आहा देन द टिचर दोज हू आर टिचींग इन दीस प्री प्रायमरी सेक्शन. सो म्हाका दिसता की सरकारान बेजिकली एक कमिटी केली हेडेड बाय ऑनरेबल सुभाष शिरोडकर ताच्या नेतृत्वा सकल आमच्यो 2-3 परिशदो आपयल्यो 2-3 कडेन आपयले आमकां. वी हॅव गिवन दीज सजेशन्स बट ती सगळी पेपराचेर उरलात अजून पर्यंत ह्या दृश्टींतल्यान कांयच जालें ना. सो आमी जरी कितलें म्हणलें की ही पॉलिसी लागू केला गोंया भितर ती म्हाका दिसता सुपरफिशियली लागू जाला. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आय मेक इट क्लियर दॅट आय डू नॉट नो वॉट इज हॅपनिंग एट हायर लेवल ऑफ एज्युकेशन. म्हळ्यार कॉलेजीस एंड पोस्ट ग्रॅज्युएशन हातूंत भितर ऑर युनिवर्सिटी लेवलाचेर कितें जालां ताजे बद्दल हांव अनभिज्ञ आसा. पण ग्रामीण जे प्री प्रायमरी आनी प्रायमरी सेक्शन आसा जो तुमी वयोगट 3 ते 8 आनी 8 ते 11 हो जो वयोगट आसा तातूंत भितर म्हाजे दृश्टीन अजून पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन ना. सर्कुलराचेर सर्कुलर आसात. कांय सर्कुलरां सकाळ फुडें येता आनी दनपार 12 पर्यंत तुका रिप्लाय दिवची पडटा. कांय फोटोग्राफ्स धाडचे पडटात फॉर द खंय दाखयता तें म्हाका खबर ना अशें हें फक्त हें चालू आसा. कांय वेळाचेर तुका फाल्यां तुगेले स्कुला भितर केन्ना सांगतलो तो की सगळीं पालकां आपय म्हणून पयली दीस सांगता आनी दुसरे दीस पालकां आपोवचें पडटा. सो सगळी गोंधळाची परिस्थिती. आमी ल्हान भुरग्यां जशें सांगता पळय कांय वेळाचेर हात धरून चांदी मामा दिता चांदी मामा दिता म्हण भुरग्याक खरें दिसता चांदी मामा चंद्र बी कांय मेळना हांगा. परिस्थिती तशा तशी आसा. Very good afternoon to all of you. उच्च शिक्षणा बाबतींत न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन जे आमकां दिलां ताचेर हांव उलयतलोच पण ताच्या पयलीं जे ग्रामीण शिक्षण म्हणजे एज्युकेशन एट द रुरल एंड किंवा सकयल्या लेवलाच्या सकयल्या पावंड्याचें शिक्षण जे फंडामेंटल एज्युकेशन आसा प्रायमरी एज्युकेशन आसा थंय एक्झॅक्टली स्थिती कितें आसा प्रत्येक व्यक्ती उलयलेच. बट आय एम व्हेरी प्राऊड टू से इन टर्म्स ऑफ हायर एज्युकेशन वी आर मेकिंग डायनॅमिक स्ट्रायड्स नॉट ओनली इन द स्टेट ऑफ गोवा बट इन द एंटायर कंट्री एज अ होल. आत्ता तुम्ही ऐकला की देश स्वातंत्र्य झाल्यानंतर दी एंटायर फोकस ऑफ दी पॉलिसी मेकर्स वॉज ॲट दी हायर एज्युकेशन लेवल अँड देन probably it could be wrong or right, we have to debate, but you must understand in 1947 and immediately after independence जे पॉलिसी मेकर्स आशिल्ले जे पॉलिटिशियन आशिल्ले तांकां देश चलोवपाचो आशिल्लो इंडस्ट्रीचो फावंडेशन घालपाचो आशिल्लो. आणि जर तुमकां देश चलोवंक जाय इकॉनॉमी चलोवंक जाय इंडस्ट्रीचो फावंडेशन चलोवंक जाय किंवा एज्युकेशन सेक्टर एट लोवर लेवल मिडल लेवल प्रायमरी लेवल जर बसूंक जाय जाल्यार क्वॉलिफायड ग्रॅज्युएट्स क्वॉलिफायड पोस्ट ग्रॅज्युएट्स करपाची निकड गरज आशिल्ली. आणि त्या गरजे खातीर हायर एज्युकेशन फ्रेमान हायर एज्युकेशन स्पेसान युनिवर्सिटी लेवल आणि कॉलेज लेवल एज्युकेशनान ताणें पयली इन्वेस्टमेंट केली ताणें पयलीं लक्ष दिलें आणि म्हाका दिसता तातूंत चूक अशें आमी ठरोवंक शकना. बट
इन स्पाईट ऑफ ऑल दिस 70 वर्षानंतर राईट फ्रॉम 1947 ते 2020 सालापर्यंत भारताची हायर एज्युकेशनाची स्थिती तितली काय व्हडलीशी बरी जाली ना. आय जस्ट गिव यू 3 एक्झाम्पल्स. फर्स्ट, जेन्ना तुम्ही हायर एज्युकेशनचे पॅरामिटर्स कितें म्हणजे संबंध वर्ल्डाच्या अनुसरून कितें पॅरामिटर्स आसूंक जाय जाल्यार वॉट इज द रीच ऑफ युअर हायर एज्युकेशन. 2020 सालान 2022 सालान ते 2024 सालान गेल्या 4 वर्सांनी आमी पळयता इन स्पायट ऑफ अवर बेस्ट एफर्ट्स हायर एज्युकेशनाचो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो जो आसा तो एक 30% वयर वचना, म्हणजे 28% इट्स एन एवरेज. आणि थोड्या स्टेटीन तो एकदमूय कमी पडटा. भितर बायलांचे एनरोलमेंट कमी आसा, लोवर म्हणजे इन्क्लुझीव एज्युकेशन ना. आमचो एज्युकेशन हायर एज्युकेशनाचो स्प्रेड ना, जाणे करून चड भुरगीं जी हायर एज्युकेशनान वचूंक जाय आशिल्ली ती गेली ना. 28% ते 30% इज अवर रीच. If you look at the number of colleges and number of universities in India vis-a-vis other developing countries, forget about the advanced countries, साधे चायनाचे जरी आमी उदाहरण घेतलें किंवा ल्हान देशांचें आमी उदाहरण घेतलें जाल्यार पॉप्युलेशन टू युनिवर्सिटीज ऑर पॉप्युलेशन टू कॉलेजीस जर रेशो घेत जाल्यार आमी फाटीं पडटा. म्हणजे लूक एट इट, म्हणजे इन टर्म्स ऑफ इन्क्लुझिविटी आमी नात, इन टर्म्स ऑफ नंबर्स आमी कमी आसा, इन टर्म्स ऑफ टोटल नंबर ऑफ कॉलेजीस एंड द युनिवर्सिटीज आमच्या पॉप्युलेशना प्रमाण आनीकूय कमी आसा. नाव इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी, इवन दो वी टॉक अबाउट IIT, IISCs and IIMs and AIMS, इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी वी आर ऑल्सो एप्सिमली लॅकिंग. म्हणजे वर्ल्डाचे जे युनिवर्सिटी रँकिंग जाता त्या वर्ल्डाच्या टॉप 300 युनिवर्सिटीजां मदीं आमच्यो 1 किंवा 2 युनिवर्सिटीज कालांतरान येवपाक लागल्यात. म्हाका दिसता दॅट इज दी आनी एक शोकांतिका. म्हणजे इन टर्म्स ऑफ नंबर्स, इन टर्म्स ऑफ द सोशल इम्पॅक्ट, inclusivity, or in terms of quality, in terms of research publications or research output per university or per college, in terms of patents, copyrights produced by an university or then college. So in all these spheres we were abysmally lacking. आणि त्या वेळाचेर जेन्ना आमी 2020ची न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इन द स्पियर ऑफ हायर एज्युकेशन पळयता, it has far reaching consequences, it has far reaching strengths, because कारण आमच्यो ज्यो बेसीक फंडामेंटल डिफिकल्टीज आशिल्ल्यो हायर एज्युकेशनाच्यो त्यो हायर एज्युकेशनाच्यो डिफिकल्टीज दूर करपा खातीर त्या न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन हायर एज्युकेशना खातीर सॉलीड फावंडेशन्स आनी सॉलीड प्रिमायसीस आसा. बेसिकली आमच्या हायर एज्युकेशनाच्यो ज्यो प्रॉब्लम्स 2020 साला पर्यंत कितें आशिल्ले ते तुमकां हांवें विथ एग्जाम्पल सांगले. बट अदर दॅन दीस क्वॉलिटेटीव एनहान्समेंट करपाक आमच्या हायर एज्युकेशन सॅक्टर सबंद भारता भितर 1-2 राज्यां जर सोडलीं जाल्यार गुजरात, महाराष्ट्र, टू एन सम एक्सटेंट तमिळनाडू आणि कर्नाटक जर सोडत जाल्यार हायर एज्युकेशनाची परिस्थिती 2020 साला पर्यंत वायट आशिल्ली इन टर्म्स ऑफ क्वॉलिटी एनहान्समेंट. In terms of whether the students are ready for taking up employment or self-employment, जाल्यार ताची अवस्था सगळी कडेन व्हडल्या स्टेटींनी आणि श्रीमंत स्टेटींनी सुद्धा दयनीय आसा. इट इज पथेटीक. हें तुमी जाणात. रिसर्च, इन्व्हेस्टमेंट, इनोव्हेशन्स, रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट ह्या क्षेत्रांत गव्हर्मेंटाचे इन्व्हेस्टमेंट आयजूय 1% परस कमी आसा. इन टर्म्स ऑफ टीचर क्वॉलिटी इन हायर एज्युकेशन, जरी आमी हायर एज्युकेशनाचो स्प्रेड संबंध देशा भितर वाडयलो जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांनी किंवा रुरल सेमी अर्बन वाठारांनी जे टिचराची क्वॉलिटी आसा दॅट इज ऑल्सो इक्वली पुअर. आणि ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हायर एज्युकेशनाक एक नवो चेहरो दिवपा खातीर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी वावुरल्या. ताचो रिजल्ट गेल्या 4 वर्सां आमकां दिसता. कारण आज आमी ग्लोबल युनिवर्सिटी रँकिंग जर आमी पळयत आणि तातूंत भितर एशिया रँकिंग पळयत, चायना परस आमच्यो युनिवर्सिटीज 98 युनिवर्सिटीज have found their place in top Asian rankings as compared to China. So our numbers are better than China today in terms of qualitative universities in last 4 years. म्हणजे हाचो अर्थ कितें? आमच्यो युनिवर्सिटी आणि कॉलेज एज्युकेशन हायर एज्युकेशन सिस्टमान तो जोर आशिल्लो पण आमकां तो आउटलेट मेळनाशिल्लो बिकॉज देर वॉज नो एनेबलिंग पॉलिसी. आज इन्स्टिट्यूट्स ऑफ एमिनन्सच्या नजरेन किंवा हायर पोटेन्शियल आशिल्ल्यो युनिवर्सिटीजाच्या नदरेन न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन एक बरी वाट करून दिल्या बऱ्या युनिवर्सिटीजाक बऱ्या तरेन परफॉर्म करपाक. आनी तुजी सुरवात सबंद देशभर जाता आणि गेल्या 4 वर्सांत ते आमकां दृश्टीक पडटा.
थँक्यू सगळ्या पॅनलिस्टांनी आपले सुरवातीचे जे आसात मुद्दे मांडिल्ले आसात तातूंतल्यान एक गजाल आमच्या मुखार आयल्या की जो फावंडेशनल लेवलाचेर जें काम जावपाक जाय आशिल्लें तें तितलें नोबडी इज हॅपी विथ द अचिवमेंट आज पर्यंत जो आसा जो बेजीक स्कूल संदर्भांत आसा हायर एज्युकेशन संदर्भांत थोडें काम जालां आसतलें जाचे बद्दल दोतोर मनोज कामत आनी राधिका बाईन सांगलां हांव स्पेसिफीक भास्कर सराक प्रस्न विचारपाक सोदतां तुमी जाका अर्ली चायल्ड कॅर आनी एज्युकेशन ही जी समिती आशिल्ली गोवा गव्हर्मेंटाची ताजी तुमी हें आशिल्ले मुखेली आशिल्ले आनी कांय वर्सां पयलीं जेन्ना गोंयांत माध्यम प्रस्न आयलो तेन्ना जी समिती त्या वेळा वयल्या शासनान गठीत केल्ली तातूंत भितर वेगळे वेगळे वाठारांतले शिक्षण तज्ञ आशिल्ले आनी तुमी त्याय समितीचे मुखेली आशिल्ले सो त्या संदर्भांत दोनी तुमचो अनुभव एकठांय करून जे बेजिकली सरान सांगलें की ह्या हातूंत भितर शिक्षण धोरणा भितर आवय भास प्रशांत बाबान सांगिल्लें रिजनल भास आसात सो त्या संदर्भांत माध्यम धोरण कशें आसचें अशें तुमकां दिसता आनी दुसरें जाचेर भर दिला फंक्शनल लिटरसी आनी न्युमरसी त्या संदर्भांतय तुमी आपले विचार मांडचे म्हाका दोन एक कमिटी आशिल्ली ती मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कमिटी आय विल कम टू दॅट लेटर आनी एक कमिटी जी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचे खातीर जी कमिटी केल्ली गोवा सरकारान तातूंत अर्ली कॅर चायल्ड एज्युकेशन म्हणून तो एक कंपोनंट आशिल्लो आनी त्या कंपोनंटाचो आय वॉज हेडिंग दॅट स्मॉल कंपोनंट नाव there are and as a part of that I could come across many things because there were very good people who were associated with it. I remember some very good suggestions made by our group, but I'm sorry to say that I could never see what is the final report which has gone to the government from the total. कारण आमकां मदींच आयलें की आमची कमिटी while it was functioning एक दीस आमकां वी रेड इन द न्यूज पेपर दॅट द न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इज इंट्रोड्यूस्ड सो आय वॉज वी वर बीट शॉक्ड अरे जाल्यार मागीर आमी हें कितें हांगा भजी बी तळपाची दुकान घाला काय कितें अशें आमकां दिसलें आमी काडटात भजी आनी ते वयच्यान भजी विकपाक ऑलरेडी सुरू जालें वन डे वी लर्न दॅट आनी लेटर ऑन मागीर खूब तेंप मागीर वतगीर केन्ना तरी कळ्ळें की ना ना तें बेश्टें म्हणिल्लें आसतलें वॉट एवर इट इज आनी आतांच्यान ती इंट्रोड्यूस जाली म्हणून आतां कळ्ळें आतां 1 वर्स कंप्लीट जाता त्या हातूंत भितर इन द अर्ली कॅर चायल्ड एज्युकेशना भितर वॉट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट नारायण बाबानूय तो सांगलो सी अंगणवाडी आनीक दॅट इज प्री प्रायमरी आनी आमची प्रायमरी एज्युकेशन हाजे कडेन एक जी पळय लिंक आसा ती लिंक अतिशय गरजेची आसा खरें पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक अंगणवाडी शूड बी लिंक टू द नियरस्ट प्रायमरी स्कूल नाव बाय डुईंग दॅट तूं कांय गजाली बऱ्यो करतलो की त्या भुरग्या कडेन ती कंटिन्युटी उरतली आनी म्हणून आमी सजेस्ट केलें चल अंगणवाडीच्यो डायरेक्टर सोशल वेलफेअराच्यो डायरेक्टर त्यो येवच्यो तांचे कडच्यान आमी फिडबॅक घेतलो डेटा मागलो तो डेटा मेळप भरपूर टायम गेलो एनीवे आय डोंट गो इन टू द डिटेल्स ऑफ इट बट तातूंत भितर एक व्हेरी इम्पॉर्टंट कंपोनंट आसा न्यू एज्युकेशन पॉलिसींतल्यान दे आर व्हेरी व्हेरी फोकसींग ऑन इट इज द ट्रेनिंग ऑफ टिचर्स जे टिचर तुमी आमी इंट्रोड्यूस जे टिचर्स आतां आमच्या प्री प्रायमरीक शिकयतले तांकां द फर्स्ट चेंज दॅट शूड अकर इज द एटिट्यूडनल चेंज तांचो एटिट्यूड बदलपाक जाय टुवर्ड्स टिचींग जें टिचींग आज मेरेन ते करीत आयिल्ले आसात तें ट्रेडिशनल टिचींग पाठ करात आनी ते परिक्षेक बरयात आनी ताजे बेजिसाचेर तुका मार्क मेळटले हो पद्दतींतल्यान दर इज अ डिस्टन्स टोटली डिफरंट सेटअप जातूंत येता ज्या जाग्यार भुरग्याक स्वता लर्निंग बाय डुईंग आय मीन काम करून तातूंत एक्सपिरियन्शियल लर्निंगांतलो नव्या पद्दतीन शिकोवपाचें आनी त्या खातीर ट्रेनिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वी वेर द कमिटी वॉज क्वायट व्हेरी आय मीन ओपन ऑन मेकिंग सजेशन्स some suggestions which were made. I'm just making it because that report is not available to us and I don't know where it has, what has happened to it. आमी मागीर बाल शिक्षण परिशद जी फाटली कितलीशीं वर्सां बाल शिक्षणाचें गोंयान कार्य अविरतपणान सुरू आसा तांकां कोण ग्रांट दिता कितें करता म्हाका खबर ना पूण ते टायम टू टायम परिशद घेतात टायम टू टायम तातूंत भितर काम करतात तांचे कडली लोक इतली बरी काम करतात कांय जाग्यार आयडियल स्कूल्स म्हणून ज्या जाग्यार आमी म्हणूं शकतात अशे आयडियल स्कूल्स आसात वीच शूड बी विजिटेड इन फॅक्ट बाय मॅनी प्री प्रायमरी स्कूल्स हे जाल्यार आमी म्हळें की तांकां आमी ट्रेनिंगाची दिवया कोंकणी भाशा मंडळ सारकी संस्था आसा तांकां ट्रेनिंग दिवपाक सांगया डायसेसनाची कांय तांचे पद्दतीन तांची ट्रेनिंग दिवया
मागीर तूं आमची ती विद्याभारती आसा तांकां ट्रेनींग बट आय डोंट नो नथींग हॅपन्ड बट आय लर्न दॅट लेटर ऑन सम पुना पार्टी वॉज ब्रॉड and they were asked to train the master trainers and those master trainers went and this is what I have learned those master trainers and I have confirmed it master trainers went they trained and ताजे नंतर गोंयांतल्या सगळ्या टिचरांचें ट्रेनिंग कंप्लीट जालें प्री प्रायमरीच्या हें this is the information which I have got. Now look at the way in which in a slightly in a casual way जाल्ल्या सारकी म्हाका दिसपाक लागला कारण जे जाग्यार ट्रेनिंगाचो कंपोनंट जर सारको जालो ना आनी अंगणवाडीची इंटेग्रेशन जर सारकी जाली ना आतां अशें आयकलां की अंगणवाडी सेपरेट केल्या अंगणवाडीचे आतां 2 भाग केल्यात खंय बिकॉज देर वर इश्यूज ऑफ इंटेग्रेटींग इट म्हणून 2 भाग केल्यात आनी एक भाग आसा तो भाग एज्युकेशनाचो आनी दुसरो भाग आसा तो न्यूट्रिशन आनी अर्ली चायल्ड कॅराचो भाग सो न्यूट्रिशन आनी चायल्ड कॅराचो भाग रिमेन्स वीथ अंगणवाडी डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेअर आनी हो जो पळय भाग आसा सोशल वेलफेअर चायल्ड एंड विमेन डेव्हलपमेंट आनी दुसरो भाग जो आसा एज्युकेशनाचो दॅट इज नाव टेकन ओवर बाय द एज्युकेशन. आय वूड से द ऑर्गनायझर्स की ही कदेलां जी पळय हांगा 6 कदेल आसात न्ही ती 2, 4, 5, 6चे ऐवजी जर 7 कदेल आशिल्ली बरें जातलें आशिल्लें आनी 7वी कदेल should have been for a government representative who would have been in a position to answer. बाबा तुम्ही खंय पावल्यात आतां हांव सांगता because I try to get some information from here there which you may say in to what extent it is authentic and anybody would be right in saying so. So Satvi Kadel would have been right and I would definitely tell the organizers next time जेन्ना अशे प्रकारची कॉन्फरन्स करतात तेन्ना एक कदेल एडिशनली गव्हर्मेंटाच्या मनशाक एक दवरचो because he will be in a position to tell you more authentically what important things have been done. So as far as the early child education is concerned, right at this moment जे आयकलां तें टिचरांचें ट्रेनिंग कंप्लीट जालां. I don't know because it is not a small thing. मुझे इट इज लायक म्हाका तें ट्रेनिंग कंप्लीट जालां म्हणून आयकतकीर चक्कून याद जाली केन्ना तरी कांय वर्सां पयलीं एक दीस निर्णय घेतलो सरकारान की ज्यो शाळा इंग्लीश मिडियमाच्यो प्री प्रायमरी स्कुलां आशिल्लीं तांकां एका रातयांक तांकां कोंकणी मिडियम केली आनी इंग्लीश शिकोवपी टिचर काल पर्यंतचे ते कोंकणी शिकोवपाक लागले दुसऱ्या दिसाच्यान. सो समथींग लायक दॅट शूड नॉट हॅपन. I may be sounding a little different, sarcastic बी अशें धरनाका तुमी पूण हांव ओन्ली what I mean to say is हो ट्रेनिंगाचो कंपोनंट जर सारको जालो ना जाल्यार आमी फावंडेशन स्टेजी कडेन आमी खेळटले आनी जर आमी फावंडेशन स्टेजी कडेन खेळ्ळे जाल्यार ताजे परिणाम आमी फुडल्या हाका भोगतले. सरान सांगला ताकाच दवरून मुखार वता की जशें मनोज कामत सरान सांगलें की हायर एज्युकेशनाच्या संदर्भात खूब मोठो वावर जावपाची तयारी सुरू जाल्या पूण आमचें कळस स्ट्रॉंग जाला पूण फावंडेशन जें आसा तें वीक आसा आनीक तशेंच आसा कोण ताजेर विचार करना. आनीक भास्कर सरान जेन्ना ट्रेनिंगाचो विशय हाडलो फावंडेशनल लेवलाच्या टिचरांचो रोखडें नारायण देसाय सरान मायक हातांत घेतलो कारण म्हाका खबर आसा तांचो विशय आनी काळजांतलो विशय आनी ते स्वता गांवांनी वतात. तांणी शाळांक ऑफर दिली गोमंतक बाल शिक्षण परिशदेच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान की जांकां ट्रेनिंग जायशें दिसता टिचरां खातीर तांणी आमची कसलीच अपेक्षा ना तांणी फक्त आमकां सांगचें आनी वील कम टू युअर डोर स्टेप एंड वील ट्रेन युअर टिचर्स म्हणून. सर म्हाका तुमचे कडच्यान जाणून घेवपाक जाय तें हें जें सरान सांगलें की ही जी ट्रान्झिशन आसा की पयलीं 3 वर्सां फॉर्मल हातूंत भितर आयलीं फावंडेशनल लेवल 1, 2, 3 त्या नदरेंतल्यान आमी टिचर्स ओरिएंटेशन टिचर्स ट्रेनिंग आनीक एकूणच तेच नदरेंतल्यान गरजेचें जाका प्ले वे मेथडाक इन्फ्रास्ट्रक्चर गरजेचें आसा जाचो उल्लेख तुमी केल्लो प्रशांत बाबान केलो की कांय पसऱ्यांनी चलतात कांय फ्लॅटांनी चलतात अशें. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर एक दुसरें भाशा माध्यम 2 आनीक शिक्षकांचें ट्रेनिंग हे 3 ह्या नदरेंतल्यान आमची तयारी कितपत जाल्या किंवा कशे तरेन जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता? एक तर स्पश्ट सांगपाचें जाल्यार जशें भास्कर सराचो एक्सपिरियन्स आसा आमचे कडेन समित्यो नेमतात तांचे अहवाल घेतात घेनात आनी घेतले जाल्यारूय ते केन्नाच लोकां पर्यंत पावनात. म्हणटकच आमच्या नांवान कितें तरी काम जाता आनी तें कितें जालां हें आमकां कळना तातूंतल्यान कितें निर्माण जालां तें आमकां कळना. दीस इज व्हेरी सॅड. कारण म्हाका याद जाता भास्कर सराकूय याद आसतली आमी 6 काय 7 वर्सां काम केलें बरोबर. जेन्ना इंटिग्रेटेड एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कावन्सील
अशे तरेचें एक कावन्सील तयार केलें KG to PG सबंद रिपोर्ट तयार केलो इतलीं वर्सां लागून आनी सरकार बदलतकूच तो रिपोर्ट आमकां पळोवपाक सुद्दां मेळ्ळो ना. हांव मानतां की जशी जीण हो कंटिन्युअस प्रोसेस तशें शिक्षण होय बी कंटिन्युअस प्रोसेस. कोण खुर्चेर बसला, कोण निवडून आयला, हाजे वयल्यान जर शिक्षणांत कितें करचें हें ठरोवपाचें जालें जाल्यार मोठें कठीण आसा. हांव हें इतल्याच खातीर सांगतां की ट्रेनिंगाचो जो विशय आयलो आनी ही 2 वर्सां वदळ वास्कर सराचो प्रश्न आशिल्लो, ही 2 वर्सां आमी जाका सदांच प्राथमीक पयली दुसरी म्हणटाले ती काडून थंय कित्याक घातलीं फावंडेशनलाक? ताका शास्त्रीय कारण आसा. अखेर बुद्धीक वाड, शारिरीक वाड, मानसीक वाड, भावनीक वाड आनी सामाजीक वाड ह्यो वाडी ज्यो जावपाच्यो आसात ह्या सगळ्याक मेंदूची गरज आसा. आनी मेंदूची वाड 90% लागीं लागीं 8व्या वर्सा पर्यंत जाता. म्हणटकच तुमचें जें कितें पॅडॅगॉगी आसा, टॅक्स्ट बूक पॅडॅगॉगी, पेन, पेन्सील, पेपर, पुस्तक, परीक्षा, मार्क हें सगळें 8व्या वर्सा नंतर सुरू जावं दी. ताजे पयलीं ताज्या मेंदूची वाड, मेंदू पूरक, मेंदू पोशक अशें शिक्षण जावचें ह्या खातीर ती 7वें आनी 8वें वर्स हें फावंडेशनल स्टेजीर घेतलां. ताजी टोटल ट्रिटमेंट वेगळी आसा. थंय तुमकां जशें आमी केलां 10वेक परिक्षेक भुरग्याक तयार करपाचो म्हणून तो पेपराचो फॉर्म आमी 5वे पर्यंत हाडलो. हीच परिस्थिती हांगा जावची न्ही आनी ह्या खातीर 3 ते 8 ही 5 वर्सां वेगळीं काडलीं. हातूंतूय मजा आसा. हो सबंद वाडीचो काळ आसा. 3 ते 4 हाका ट्रिटमेंट वेगळी जाय, 4 ते 5 हाका ट्रिटमेंट वेगळी जाय, अशीच 5 ते 6 आनी 5 ते 6 हें वर्स तर खुबूच म्हत्वाचें आसा. कारण ह्या वेळार ताजी सादारणपणान जी सामकें ल्हान वय आसता थंयच्यान ताका समाज कळपाक लागता. 3ऱ्या वर्साक तो जेन्ना भुरगें शाळेंत येता तेन्ना तें आवयचें सबस्टिट्यूट सोदता. आनी आमच्यो KG आनी प्री प्रायमरींतल्यो टिचरी पळयात कोण आसात त्यो, ज्यांका बाबड्यांक आवयपण सोडून दिवया, तांकां भुरगेपणूच धड खबर ना. तांकां भुरगें कळना. चायल्ड सायकॉलॉजींतली सी तांकां खबर ना. अशा लोकांच्या हातांत आमी भुरगीं दिता आनी थंय जो प्रश्न आशिल्लो जो प्रशांत बाबान काडलो तांचो स्वताचो सेल्फ रिस्पेक्ट कितें आसा? तांकां आज जे मिनिमम वेजीस एक्टा सकयल मिनिमम वेजीस आसा त्यो तरी मेळटात. डेली वेजीसूच धरया. शेनवार आयतार सुटी, 8 दीस गेले, 22 दिसांचे डेली वेजीस प्रमाण तरी तुमी तांकां मिनिमम वेजीस दितले? कितें मेळटा तांकां? दिसाची ज्यांची जोड 100 रुपया ना अशा 16, 17, 18 वर्सांच्या भुरग्यान किंवा 20 वर्सांच्या भुरग्यान आमच्या भुरग्या खातीर सगळें करचें अशी आमची अपेक्षा आसा. समाज सरकाराक कळटा की आमी कितें करता तें. आमी भुरग्यांचेर अन्याय करता आनी आमी एकूण समाजाक फटयता. म्हणून फावंडेशनल वेगळें काडलां आनी ताजी ट्रिटमेंट वेगळी जाय. आनी त्या ट्रेनिंगाची जी मजा आसा ती तुमकां सांगता की त्या ट्रेनिंगांत भितर जे कोण ट्रेनिंग दिवपाक आयले ते खंयचे तरी बालवाडीचेच आशिल्ले. म्हणटा आमचे कडेनूय बालवाडी आसा न्ही. आमी आंगणवाडीच्या 210 शिक्षकांचें ट्रेनिंग केलां. सरकाराचेंच परमिशन घेवन मिनरल फावंडेशनान आमचे वांगडा काम करून 210 मायनिंग बेल्टांतल्या टिचरींचें ट्रेनिंग आमी केलां. जे येतना पयल्या दिसा आमकां सांगताल्यो आमी शेंकड्यांनी ट्रेनिंगां केल्या, तुमी आमकां नवें कितें शिकयतले काय म्हणून. 5 दिसांची ट्रेनिंग आनी एका दिसाचें ट्रेनिंग दितकूच 1 म्हयनो ऑब्जर्वेशन अशें करून आमी 1 वर्स कोर्स चलयलो. आनी ह्या 5 दिसांच्या ट्रेनिंगा नंतर आनी त्या सगळ्या प्रोसेसा नंतर तांणी सांगलें, हें आमकां कोणें सांगूं नाशिल्लें. हें आमच्या मोठेपणा खातीर सांगना की आमचे कडेन मनशां ना न्ही. प्रश्न आसा आमकां करपाचें आसा तर तें. तर आतांच्या ट्रेनिंगांत मजा अशी जाली, आमकां 100 मास्टर ट्रेनर्स जाय आशिल्ले. म्हजे कडेन अशें उदाहरण आसा ज्या भुरग्यान एकूय दीस शिकोवना शाळेंत तें मास्टर ट्रेनर जालें. कित्याक जालें? कारण तें कोणाचें तरी आशिल्लें. आनी BSc MSc जाल्ले भुरगे
जांकां ब्लॉक रिसोर्स क्लस्टर रिसोर्स पर्सन म्हणून किंवा ब्लॉक रिसोर्स पर्सन म्हणून समग्र शिक्षा अभियानान घेतलेले तांकां बाबड्यांक थंय मास्टर ट्रेनर केले. ते म्हणाले आमकां हें कांय कळना आनी ते मास्टर ट्रेनर म्हणून परत ट्रेनींग दिवपाक गेले. म्हणटकूच तें ट्रेनींग कितें जालां आसतलें ह्याचो अदमास प्रत्येकान घेवचो. ताजेर हांव कमेंट करना. हांव एकूच सांगतां, तें ट्रेनींग समाधानकारक जालें ना अशें दिसलेल्या मॅनेजमेंटांनी आमकां गोमंतक बाल शिक्षण परिशदेक रिक्वेस्ट केली की हांकां ट्रेनींग दियात म्हणून. आमी तांकां 6 दिसाचें ट्रेनींग दिलें आनी 6व्या दिसाचें तांणी बरोवन दिल्लें, प्रत्येक टिचरान बरोवन दिल्लें म्हजे कडेन कॉमेंट्स आसात. सांगता इतल्याच खातीर, आमी कोण व्हडले न्ही, पूण आमी 18 वर्सां घातल्यां ती मना पसून बाल शिक्षणा खातीर, जाका पयलीं बाल शिक्षण म्हणटाले ताजे खातीर घातल्या. आनी हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, तुमी कितलेंय बरें एज्युकेशन करात, तुमकां सगळ्यांक फावंडेशनल एज्युकेशन खातीर कितें ना कितें तरी करचें पडटलें. तें सुदारना तो पर्यंत तुमकां बरें भुरगे मेळपाचे ना. बरोवन दवरात. कारण आज परिस्थिती अशी जाल्या, गोंयांत शिक्षणाची परिस्थिती, आमी शाळे बद्दल उलोवना, म्हजो असो सामकें म्हणणें आसा, गोंयांत भुरग्यांक शाळा जाय अशी ना, शाळांक भुरगीं जाय. आनी हे भुरग्यांक शाळा जाय अशी ना अशें जावपाचें कारणूच अशें की फावंडेशनल एज्युकेशन सारकें जायना. कारण लर्निंग अर्ज प्रत्येका भितर आसता, पूण ती लर्निंग अर्ज जे तरेन वाडोवची पडटा ते तरेचें प्री प्रायमरी एज्युकेशन ना आमचे कडेन. तें स्ट्रेसफूल एज्युकेशन आसा. प्री प्रायमरी एज्युकेशनांत भुरग्यांचो होमवर्क कोण करता सोदून काडात. इंग्लीश मिडियमच्या प्रायमरी स्कुलांनी भुरग्यांचो होमवर्क कोण करता? हें कित्याक जाता? म्हणून ती मदर टंग आनी लोकल लँग्वेज आयल्या की भुरगो जें जगता तसो शिकूं दी. म्हणजे आज गोंयची परिस्थिती अशी आसा, गोंयांत जर फावंडेशनल एज्युकेशन मिनींगफूल करतलो जाल्यार आंगणवाडींतले टिचरीक कमीत कमी 4 भासो येवच्यो पडटल्यो. 4. कारण मायग्रंटांची भुरगीं आंगणवाडींनी आसात. तांची भास जर येना त्या भुरग्याची, हाऊ कॅन दॅट टीचर रिलेट टू दॅट चायल्ड? हाऊ कॅन शी सबस्टिट्यूट दॅट मदरली लव अँड अफेक्शन? हे मुळावे प्रश्न आसात. ह्यांचो विचार आमी करूंक जाय. ना जाल्यार हें सगळें सुपरफिशियल जातलें. तर प्रश्न आशिल्लो ट्रेनींग. आमी ट्रेनींग करता आनी आमी ट्रेनींग करता तेन्ना आमी स्पश्ट सांगता, तुजें समाधान जाय पर्यंत ट्रेनींग करतले. तुका हें कळ्ळें, जमता अशें जायसर ट्रेनींग करतले. थंय आमकां लॅक्चर दिवची पडनात. आमचे मॅक्झिमम गजाली प्रॅक्टिकल आसतात. कारण फावंडेशनल स्टेजीचेर पुस्तक आनी पेनाची सक्ती ना न्ही. म्हणटकच अनुभव आनी आनंद ह्यो 2 गजाली भुरग्यांक मेळूंक जाय. जें भास्कर सर सांगतालो, जॉयफूल आनी एक्सपिरियन्शियल. ह्यो 2 गजाली दिवपा खातीर यू हॅव टू बी क्वायट इमॅजिनेटीव, क्वायट क्रिएटीव, क्वायट एंटरप्रायझींग, क्वायट विगरस आनी क्वायट इनवॉल्विंग. हें इतलें नासतना फावंडेशनल स्टेजीचें एज्युकेशन जायना. पूण हें जर सरकाराक सांगलें, आमी हेचे पयलीं अशी ऑफर दिवन जाली. हांव मुद्दाम हें उलयतां कित्याक, बिकॉज आय रिप्रेझेंट दोज पीपल हू आर वर्किंग कंटिन्युअसली फॉर दीस स्मॉल चिल्ड्रन. आमी मदीं एक अशी ऑफर दिली, बेश्टें सजेशन केलें, तुमचे कडेन कितल्यो संस्था आसा हे स्टेजीचेर काम करपी? 12 आसात. 12 तालुके वांटून दियात. ना सांगात ह्यो 3 संस्था, ह्या 3 संस्थांनी 4-4 तालुके घेवचे, 1 वर्स तांकां दिता. ही पॉलिसी, ह्यो रिकमेंडेशन ह्यो इम्प्लिमेंट करून दाखयात आनी आमकां 1 वर्सान रिजल्ट दियात. पूण आमचे कडेन कसलें मॉनिटरिंगूच ना सिस्टमीचें. प्री प्रायमरीचें सोडात, फावंडेशनलचें सोडात, प्रायमरीक इन्स्पेक्शन केन्ना जालें विचारात प्रायमरीच्या शाळांक. तांची इन्स्पेक्शनां फाटलीं 15 वर्सां जावं ना. कित्याक शिक्षक काम करतले? हीच परिस्थिती हायस्कुलांची आसा. आनी सॅड पार्ट असो, कारण आमी हायस्कूल लेवल सोडून दिवचें न्ही ह्या खातीर हांव तातूंत भितर सरतां, की पयर 33 असिस्टंट टिचरांच्यो वेकन्सी आमी अनावन्स केल्यो, ताजी जायरात जाता. अरे फाटलीं 12 वर्सां तुमच्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी 80% टिचर लेक्चर बेसिसचेर आसात आनी तुमी 33 असिस्टंट टिचरांची जायरात करतात. म्हणून इतलीं वर्सां तुमी भुरग्यांक कितें केलें? भुरग्यांची कशी वाट लायली? ही परिस्थिती हांव फावंडेशनल पुरतें जरी उलयतां तरी हायस्कूल लेवल पर्यंत ही अशी आसा. म्हणटकूच ट्रेनींग, इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी मॅनपॉवर ह्या बाबतींतली ही परिस्थिती आसा. हें
आमची लज उक्ताडार घालपा खातीर सांगना, पूण गोंय खरें कितें आसा तें जर कळटलें. इफ एज्युकेशन इज फ्युचर, डॉक्टर माशेलकर म्हणटा तशें, ही सेज की 21st सेंच्युरीचो फॉर्म्युला कितें, ई इज इक्वल टू एफ, एज्युकेशन इज इक्वल टू फ्युचर. हांव तेंच उरफाटें करतां की फावंडेशनल इज इक्वल टू एज्युकेशन, फावंडेशनल सुदारात एज्युकेशन सुदारतलें अशें म्हजें आजूय म्हणणें आसा. हांवें हायस्कुलांतूय शिकयलां, हायर सेकंडरींतूय शिकयलां, कॉलेजूय पळयल्या, पूण जाल्यारय बी सांगता की म्हाका परत फावंडेशनला कडेन येवचें पडलें. हाजें कारण त्या सगळ्या अनुभवान म्हाका शिकयलें मुळाक खंय तरी चुकता, आनी थंय कोणूच पळोवपाक तयार ना. आमचे ऑटोनॉमस अर्ली चायल्डहूड कावन्सील करात अशें सरकाराक सांगणें आशिल्लें. गव्हर्नर धरून, विधानसभेचो सभापती धरून, मुख्यमंत्री धरून, उपमुख्यमंत्री धरून सगळ्यांक स्टेजीर चडोवन सांगून जालें, बाबानो हें ऑटोनॉमस करात. जसो तुमचो गोवा बोर्ड आसा तशें दीस इज एन ऑटोनॉमस एरिया, हातून भितर तुमी डिपार्टमेंटांतल्यान तें करतले आनी जातलें अशी परिस्थिती ना. आजूय एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन फावंडेशनल एज्युकेशन पळोवपाक मनीस नात. रागार जावं नाका तशें म्हणटा म्हणून, दीस इज अ फॅक्ट. म्हणटकूच कितें तरी हाजेर उपाय करचो पडटलो. ह्याचे खातीर पालकांनी उठचें पडटलें, पालकांनी सांगचें पडटलें, बाबा रे आमची भुरगीं तीं, तांचो फ्युचर 5-5 वर्सांनी 10-10 वर्सांनी गजाली बदलताल्यो, त्यो आतां 5-5 म्हयन्यांनी आनी 5-5 दिसांनी बदलूंक लागल्यो. आमच्या भुरग्यांचें कितें असो प्रश्न कोणूच विचारिना पालक. आमचे कडेन शैक्षणीक संघटना पायलेक 25 आसतल्यो, एकूय संघटना उलयना. सो समाज म्हणून आमी शिक्षणा कडेन कशें पळयतात हो मूळ प्रश्न विचारपाचो वेळ आयला अशें म्हाका दिसता. एका शिक्षणीक तळमळी शिक्षणीक कार्यकर्त्याची खंत आनी दुख्ख म्हाका दिसता सबंद गोंयभर होच प्रस्न कितल्याशाच शिक्षणीक कार्यकर्त्यां मदीं काळजांत आसा. हांव राधिकाबाई तुमचे कडेन येवचे पयलीं मातसो प्रशांत बाबा म्हऱ्या वतलो इतल्याच खातीर की स्कूल एज्युकेशनाचो संदर्भ आयलो म्हणून. प्रशांत बाबा एकच मिनीट, तुमी एक विशय लावन धरला फाटली वर्सभर, म्हाका खबर ना तो खंय पावलो, आनी बेजिकली स्कूल कॉम्प्लेक्स नांवाची एक स्कीम आशिल्ली, ती बी NEP भितर सांगल्या, आनी क्लस्टर ह्या दोन हातूंत भितर, आनी एकूणच ग्रामीण भागांत इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या नदरेंतल्यान आनी टिचर रिक्रुटमेंटाच्या नदरेंतल्यान तुमी कितें फेस करतात एज अ एज्युकेशनल मॅनेजमेंट? दोन गजाल्यो. एक म्हणल्यार सरकारी विद्यालयाची वाट लायलाच. जशें सरान सांगलां पळय, तुका 10 जर टिचर आहा जर जायत जाल्यार तातूंतले 8 लेक्चर बेसीस, एकटो कॉन्ट्रॅक्च्युअल आनी एकटो परमनंट, अशी परिस्थिती आहा हायर सेकंडरी आनी हाजी. आनी आतां सरकाराचो दोळो प्रायवेट एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट वीच आय कन्सिडर्ड एक बरे तरेचें शिक्षण दितात गोंया भितर, ताजेर पडलो असो दिसता म्हाका. हें म्हणपाचें कारण इतलें, एक टायमाचेर डिपार्टमेंटा भितर जर तुका जर एक वॅकन्सी क्रिएट जाली तुजी टिचराची, जाल्यार यू इमिजिएटली रायट टू द डिपार्टमेंट. डायरेक्टर लेवलाचेर तें क्लियर जातालें, कोणा इन्फ्लुयन्स मारपा पडनाशिल्लो, कोणा म्हऱ्यान वचचें पडनाशिल्लें. वी हॅव सीन सो मेनी डायरेक्टर्स ओवर द इयर्स, कुराडे धरून सुमन सावंत, सगळीं जाणां आमी पळयलां तशीं सारकीं सगळीं, आनी हें कोणाकच ना. आज तुका एक टिचराचो पोस्ट जालो जाल्यार 1-1 वर्स रावचें पडटा. फायल एज्युकेशन मिनिस्टरा म्हऱ्यान वता, कित्या खातीर वता? Why the file for a clearance of a teacher's post need to go to the education minister when this can be handled by at the director level? म्हाका खबर आसा थोडी स्कुलांक 7-7, 8-8 पोस्ट रिकामे आहात, एक वर्सभर जाले मेळनात. म्हाका पर्सनली धमकी दिवची पडली की हांव 26 जानेवारी उपोशणां बसतलो मागे टिचराचो पोस्ट क्लियर करना जाल्यार, अशी परिस्थिती जाला. सो यू वॉन्ट टू पुश द प्रायवेट एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स टू द लेवल ऑफ गव्हर्मेंट लेवलाचेर जी शाळा चलता पळय त्या लेवलाचेर हाडपाची परिस्थिती आसा. क्लस्टराच्या बाबतींत सरकार खूब ही पॉलिसी पळयली जर जायत न्ही, तातूंत भितर चंद्र सूर्य तारे सगळे मेळटले तुका. तातूंत भितर कितें म्हणटा ते, इफ यू वॉन्ट टू ब्रांच आवट, तुका जर समज स्पोर्ट्स आसा स्पोर्ट्स घेवपाचो, तुका म्युजीक आसा म्युजीक घेवपाचें, मदल्या लेवलाचेर वचपाक मेळटा, आनी ताजे खातीर क्लस्टर आसा. आय वील टेक एग्जाम्पल ऑफ म्हाजी शेजारा स्कूल आसा, एक सेंट सेबेस्टियन आसा, दामोदर आसा, ह्या सायडीच्यान श्रद्धानंद आसा, आनी त्या स्कुलां भितर जो टिचर आहा पळय तो मागेल्या भुरग्यांक शिकयतलो, आनी तो म्हणटा थंय पिरियड आसता तेन्ना मागेल्या स्कुलांतल्यान थंय धाड म्हण ताका. हें कशें शक्य आहा? हाऊ डू वी अचीव दॅट? म्हाजी स्कुलांतल्यान त्या स्कुलांत वचपाक ताका एक वरभर लागतलें, तो वरभर येतलो आनी परतो येतलो. सो ही वील मिस ऑल द क्लासीस ओवर हियर. सो हें आमकां 1 वर्सा पयलीं सांगिल्लें, क्लस्टर जातलीं आनी कितें जातलें आनी कितें जातलें, अजून पर्यंत ताजो 1 वर्सा पयलीं सांगिल्लें खंयचेंच धोरण अजून पर्यंत निश्चित जालें ना. सरालो एकच मुद्दो मुखार व्हरता तेन्ना प्री प्रायमरी लेवलाचेर जशें म्हणलां सरान की तुका थंय पेन पेन्सील कांय ना, बोटाची स्ट्रेंथ आयिल्ली उरना, म्हण मातये भितर नाल्यार रेंवे भितर शिकोवप असो कन्सेप्ट आहा.
जेन्ना थोडी स्कुलां लिटरली गोईंग इन टू दॅट NAP आनी हो प्रकार करपा लागलीं, सायडीची स्कुलां अजून पर्यंत तेच चालू आहा तेंगेले. सो पेरंट्सां मदीं कॉम्पिटिशन जाता, तुमगे स्कुलां कांय शिकयना मरे. त्या स्कुलां भितर त्या भुरग्याक ABCD Z पर्यंत कळटा, ताका नंबर 100 पर्यंत कळटात, तो बरयता आनी तुगेली भुरग्यां अजून बरोवपाक घातलें ना तुवें. हांव म्हणटा म्हाका न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सांगता आनी वीच इज रायट की तेणें बरोवपा नजो म्हण त्या ह्या एजीचेर तागे स्ट्रेंथ आयलें ना बोटा भितर, हें ना तें ना. पूण ते दुसरे कडेन सो देर इज अ क्लॅश बिटवीन पेरंट्स एंड प्रेशर ऑन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट. वाय डोंट यू इंट्रोड्यूस दॅट सिस्टम? तूं हें कितें घेवन बसला पिशेपणां? ल्हान भुरग्यांक 3 वर्साचेर मातयेन शिकोवपाचें, रेंवें शिकोवपाचें ना. तूं पेन आनी पेन्सील दी ताका, नाजाल्यार आमी काण भुरग्याक थंय घालपा सारकी परिस्थिती. सो दीस इज वॉट इज हॅपनिंग. रॅशनलिटी ना तातूंत भितर. सो आय फील दॅट की इमिजिएट इंटरवेंशन इज रिक्वायर्ड ऑन इन दीज एरियाज. मॅडम म्हजे कडेन टायम, येस सर सांगपा वता. म्हजे कडेन टायम खूब कमी आसा, तरी आसतना हांव 2-2 मिनटां भितर तुमी आनीक कामत सरान सांगचें अशें करतलो. एक तुमचे कडच्यान हांव एक्सपेक्ट करता तें अशें की आतां आर्ट्स, ह्युमॅनिटीज आनी सायन्सीस आसत वा वोकेशनल आसत आनी जनरल स्ट्रीम आसत, तेच प्रमाणे करिक्युलर, को करिक्युलर आनी एक्स्ट्रा करिक्युलर हांचे मदीं फरक उरचो ना अशें NEP सांगता. सो तो मेळ सादपाचें काम तुमी हायर लेवलाचेर कशे तरेन करता? पॉलिसीन अशें म्हणलां की हायर लेवल एड्युकेशन मल्टीडिसिप्लिनरी आसूंक जाय आनी तातूंत स्कील डेवलपमेंट आसूंक जाय आनी द चायल्ड हॅज टू बी एबल टू and even co-curricular activities have to be integrated into the formal system. The purpose behind this, as the policy says, is holistic development of the individual. So हे करपा खातीर हातून the role of the कारण आमी अजून autonomous जाल्ले ना आनी academic autonomy आमकां मेळिल्लें ना. सो हातून रोल सगळ्यान चड अजून सुद्धा युनिवर्सिटीचो आसा, जे सिलेबस ड्राफ्ट करता. सो त्या खातीर द स्ट्रक्चर एंड द सिलेबस हॅज टू स्टील कम इन गोवा एट लीस्ट फ्रॉम द युनिवर्सिटी, and the university is making certain attempts at it. आणि तातून सगळे जे आमचे हायर एड्युकेशनांतले टिचर्स, प्रिंसिपल्स, ऑफिशियल्स आसा ते आपले फीडबॅक दीत आसता and we are working towards that. But as we have seen, the pace is not as quick as it should be. अजून पर्यंत आमचे कडेन फक्त फर्स्ट इयराचे सिलेबस तयार जाला आनी तातूंत स्ट्रक्चरा भितर आमी हे सगळे गोष्टी इन्क्लूड केल्या, पूण ताजे इम्प्लिमेंटेशनान ताजे खरें the test will be in its implementation. कामत सर तुमकां प्रस्न विचारता, मातसो प्रस्नाची जाप व्हड जावं येता, पूण 1-2 मिनटां भितर तुमी जाप दिवची अशें अपेक्षा करता. NEP सांगता की आयडेंटिफायींग, रिकॉग्नायझींग एंड फॉस्टरिंग द इंडिविज्युअल कॅपेबिलिटीज. इज इट पॉसिबल विथ जे बजेट एलोकेशन आसा आनी एकूणच आमचे होल टायम जो आमचे कडेन अवेलेबल आसता, ह्या हातूंत भितर टायम आनी बजेट, गव्हर्मेंटाचे बजेट एलोकेशन हातूंत भितर ह्यो गजाली पॉसिबल आसा? हांव फक्त तुमकां ह्या वर्साच्या सेंट्रल बजेटाचे थोडे आंकडे दिता आनी ताच्या वयल्यान तुमकां एक्झॅक्टली परिस्थिती कितें आसा ती कळटली. एज्युकेशनाक 6% टोटल एलोकेशन तुमी करचें सबंद बजेटाचे बद्दल हाचेर कोठारी कमिशनान सांगिल्लें, आनी ताच्या नंतर कोठारी कमिशन जातकूच कमीत कमी एक पिढी जल्माक येवन गेली. म्हणजे तांचो सर्विसाक समजा 20 वर्साचो आयलो जाल्यार 60 वर्साक ती रिटायर जाली. 40 वर्सां सर्वीस त्या मनशान केली. कोठारी कमिशन ताच्या पयलीं जल्माक येवच्या पयल्यान आयिल्लो, पण तो मरतकच सुद्दां रिटायर जाल्या नंतर सुद्दां कोठारी कमिशनाचें इम्प्लिमेंटेशन जालें ना. ह्या वर्साचेच तुमकां आंकडे दिता. 2024 सालाचो जो बजेट केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारामन जो मांडला, ताणें एज्युकेशन सॅक्टराक 1.12 म्हणजे 1,12,00,000 करोड रुपया एज्युकेशनाक सॅक्टराक दिल्या. सगळ्यांत चड म्हणजे गेल्या 75 वर्सां भितरल्या सगळ्यांत चड बजेट ह्या वर्सा 1,12,00,000 कंपेर्ड टू लास्ट इयर विच वॉज 1.04 lakh crore, म्हणजे 8% इन्क्रीज आसा. फॉर्च्युनेटली गव्हर्मेंटाकूय आतां लक्षांत येता की प्रायमरी आनी स्कूल एज्युकेशना भितर आमी व्हडलेंचें कांय करूं ना, आनी स्कूल एज्युकेशनान इन्वेस्टमेंट खूब लेट आयला. हांवें मगाशी म्हणलें तशें हायर एज्युकेशनान पयलीं लक्ष दिलो, स्कूल एज्युकेशनान मागीर. स्कूल एज्युकेशनाक ह्या वर्सा 500 कोटी रुपया गेल्या वर्सा परस चड मेळ्ळा. सगळ्यांत चड व्हडलें जर कोणाचें नुकसान जालां जाल्यार तें हायर एज्युकेशनाचें नुकसान जालां, कारण गेल्या वर्साच्या प्रमाणान ह्या वर्सा 9,000 कोटी रुपया कमी हायर एज्युकेशनाक मेळ्ळ्या.
9,000 रुपीज लेस. जेन्ना आमी इंटरनॅशनल ऑफ हायर एज्युकेशन म्हणटा, ऑटोनॉमी म्हणटा, ड्रास्टीक चेंजीस इन हायर एज्युकेशन म्हणटा, आनी गेल्या 4 वर्सांत खुबश्या प्रमाणात खुबश्या राज्यांनी तें जालां गोंया सकट. बट नॅशनल लेवलाचेर परिस्थिती अजूनय बिकट आसा. म्हणजे 9,000 crore लेस एज कम्पेर्ड टू लास्ट इयर, वेन यू आर टेलिंग मी टू कन्फ्रंट एन एलिफंट, कन्फ्रंट एन लायन एंड टायगर. UGC जी ग्रांट्स दिता, फायनान्शियल ग्रांट्स दिता कॉलेजीसांक आनी हांकां युनिवर्सिटीजांक, तांकां 2,000 crore रुपया कमी मेळ्ळ्या ह्या वर्सा कम्पेर्ड टू लास्ट इयर. फक्त रिसर्चा बद्दल जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना गेल्या वर्सा 355 कोटी रुपया आमी रिसर्चाक एलोकेट केल्ले. ह्या वर्साचे टोटल एलोकेशन एट द नॅशनल लेवल इज 210 crore. म्हणजे लक्षात घेयात, आमी पहिल्या सुरवात जेन्ना हांवें केली तेन्ना म्हणलें की गेल्या 4 वर्सांत हायर एज्युकेशनाचो पेस एक बरो आशिल्लो. प्रत्येक राज्यान एटलिस्ट एट देअर इंडिविज्युअल कॅपॅसिटीज, तेलंगणा, आंध्र प्रदेश, गोंय, गुजरात, महाराष्ट्र आणि आंध्र प्रदेश ह्या 5 राज्यांनी NEP इम्प्लिमेंटेशन हायर एज्युकेशनान बऱ्या प्रमाणात फुडें व्हेल्लें. ह्या वर्साच्या बजेटाक ताका आमी खीळ घालपाचो प्रयत्न केला आणि 500 कोटी 9,000 कोटी रुपया हायर एज्युकेशनांतल्या बॉल्सांतले काडून जर तुम्ही 500 कोटी रुपया एज्युकेशनाक फक्त दितात जाल्यार 400 कोटी रुपया ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आनी खंय व्हेले. म्हणजे धड हायर एज्युकेशनाची ग्रोथीक तुम्ही आडयता ते आडयतात, स्कूल एज्युकेशनाक सुद्दां तुम्ही पोटभर अन्न वाडूं ना, हे ह्या वर्साचे बजेटाचे तुमकां प्रमाण. वेळ सोंपला तरी आसतना एक खंयच्याय सेशनाचो एक प्रोटोकॉल आसता म्हणून हांव 30 सेकंदां भितर प्रत्येकान कन्क्लुडिंग रिमार्क्स सादर करचे अशें मागता. 30 मिनटां भितर 30 सेकंदां भितर सांगपाचें. बट देन आय वील टेक अप मनोजाचोच पॉयंट घेता. चंद्र, सूर्य, तारे सगळे आमकां ह्या पृथ्वीचेर हाडपाचे आमकां न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन दिलें. खूब बरें दिशिल्लें की आमच्या सामक्या जाणटेपणाक, म्हणजे आनी एक कांय वर्सांनी ती स्टेज येतली, त्या आमच्या खूब जाणटेपणाक आमकां एक बरें शिक्षणांतलें कितें तरी पळोवपाक मेळटलें. आनी ताजे खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटान म्हळें की आपूण 3% वयल्यान 6% GDPचो पयशे खर्च करतले. थँक्यू मनोज, तूं इल्लो मातसो तो आंकड्या कडेन बरो फॅमिलियर आसा आनी तो अभ्यास करता की तूं हें चित्र घालां, जें चित्र मांडलां हें आय डोंट थिंक हें आशादायक चित्र न्ही. दीस इज नॉट प्रॉमिसींग. हें आमी कितें तरी आमी व्हडलें करतात अशें आमकां सांगपाक जाय, आमी व्हडलें करतात अशें आमकां दाखोवपाक जाय. पूण इन रियलिटी पयशां शिवाय कांय जावची ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर जर बिल्डअप करतलो, जितल्यो हायवेज डेव्हलपमेंट इम्पॉर्टंट आहात ताचे परस कितल्योश्योच इम्पॉर्टंट इज ऑल्सो एज्युकेशन. अनफॉर्च्युनेटली वी आर मोर कीन ऑन DBT, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफराचेर आमी खूब हॅपी आसात, कारण 2,000 रुपये हांकां दिले, फार्मर्सांक दिले 6,000 रुपया, 2,000 रुपया आनी कोणाक दिले, आनी कोणाक विश्वकर्मा योजने आनी कितें दिले, आनी कोणाक कितें दिले. दिवपा बद्दल म्हजी कांय ना, टॅक्स पेयराचे पयशे ते दिवपाचेच. पूण ताजे बरोबर इल्लेशी शिक्षणा खातीर दियात. आनी जर NEP जर बऱ्या प्रमाणान जर इम्प्लिमेंट जर जातली जाल्यार ताका पयशे जायच, आनी ते जर मेळ्ळे ना, दीस वील बी ओन्ली अ टॉक वीच हॅपन्स एट दीस लेवल. थँक्यू. 30 सेकंदांत उलोवपाचें आसा. हल्ली जाल्ले मिटिंगेंत अशें सांगलां की 52 लाख बालवाडी शिक्षिका जाय, गरज आसा 52 लाख शिक्षिकांची. हो आमचो शॉर्टफॉल. हातूंत सगळें आयलें. जेन्ना तुमचे कडेन शिक्षकच ना, तो ट्रेंड आसा काय ना, तो योग्य आसा काय ना, हें फुडलें. शिक्षक ना. बरें, आमचे कडेन अरेंजमेंट्स आसात लिगल. म्हणजे सादी गजाल सांगता आनी सोंपयता. 1984 गोवा स्कूल एज्युकेशन एक्ट, 2009 रायट टू द चायल्ड फॉर कंपल्सरी अँड फ्री एज्युकेशन. आतां हो कंपल्सरी अँड फ्री एज्युकेशन आयलो, शिक्षण हक्काचो कायदो, जाल्यार गोंयच्या शिक्षण कायद्यांत कितें बदल करूंक जाय हो आज जाला जाल्यार मुद्दाम विचारात. म्हाका 22 सांगलें ना फुडल्या हाजे पर्यंत तरी असेंब्ली सेशना पर्यंत कांय जावचें ना म्हणून. आनी ताजे नंतर हांवें अजून आयकुना. म्हणटकूच जी गजाल 1984च्या एक्टांत बदलप, आमी बदलप गोंयकारांनी, तें आमचे कडेन जावना. आनी आमी म्हणटा की NEP इम्प्लिमेंट जाली, नक्की कितें जालां हाजो विचार सगळ्यांनी करपाची गरज आसा. पूण हाजे खातीर आमचे कडेन वेगळे वेगळे हें आसात. पंचायत लेवलचेर एक विलेज एज्युकेशन कमिटी म्हणून आसा, एक विलेज चायल्ड कमिटी म्हणून आसा. तांचे कडेन दियात न्ही गांवांतलें एज्युकेशन.
पूण आमकां तेंय करपाचें ना, कारण आमकां ऑटोनॉमीची एलर्जी आसा. आमकां कम्युनिटीकूय कांय सांगपाचें ना, कारण शिक्षण आमी करता. अरे भुरगीं कम्युनिटीची, आनी आंगणवाडीत गेलो जाल्यार आंगणवाडीची बाई सांगता म्हज्या डायरेक्टराचें लेटर घेवन यो. हाजे परस आनी एज्युकेशनांत कितें सांगपाचें उरलां? आय थिंक देर इज नथींग मोर ओपेक दॅन एज्युकेशन इन दीस स्टेट. थँक यू. I must thank the organizers, thank you as moderator, and thank everybody for listening to me. Thank you. मॅडम. I have seen that there are definite improvements in higher education in Goa. And when we compare with other states, we are really way ahead. Whether it is teacher engagement, whether it is teacher training, I think the situation is much better as compared to other states. But the caution over here, if we are talking about implementation of NEP in letter and spirit, there is a lot of work that has to be done, and all of us are responsible equally in ensuring that it gets done so that our children are able to benefit from it. Thank you. पेजे ना खंय तांदूळ आनी सान्न करपा भोंवता बासूल बासूल. शिक्षणा पयशे नात. लास्ट इयर एसेंब्ली एक क्वेश्चन विचारलो, इव्हेंटाचेर 100 कोटी मोडले सरकारान. तुका रस्त्याचेर जी बॅनर आनी पोस्टर्स होर्डिंग्स दिसता पळय हांगच्यान टॉप सेंट्रल लिडर धरिल ते हांगचे, ताजेर कोट्यांनी रुपयो वतात. पण प्रायमरी एज्युकेशन ऑर बाल एज्युकेशनाक ह्या सरकारा कडेन पयशे ना. सरान म्हणलें की कायदो 1986चो बदल जाल्लो ना. लास्ट 2 वर्सां भितर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगा भितर कितले बदल जाले ते पळयात. पयशे आहा थंय बदल रोखडे जाता. एकट्याय 12 पैकी एकट्याय मिनिस्टरा सांगा एज्युकेशन पोर्टफोलिओ घे म्हण, एवरीबडी वील रिफ्यूज. हायेस्ट बजेटाचो पोर्टफोलिओ, पूण कांय मलय ना वयर. अरे यू हॅव टू हॅव अ फूल टायम एज्युकेशन मिनिस्टर. इतल्या लाखांनी भुरग्यांचे फ्युचर, लाखांनी एम्प्लॉईज, टिचर्स सगळीं जाण आसात, आनी आमचो ज्या मनशा कडेन सगळ्यांच्या चड खातीं आसात ताजे कडेन एक एज्युकेशन खातें. सो अनलेस अँड अंटील यू हॅव अ डेडिकेटेड मिनिस्टर फॉर दीस पोर्टफोलिओ, तुका कांय बदल दिसपा ना. ते खंय पण गेला. आनी हांव ताका ब्लेम करना, बिकॉज ही इज हॅविंग सो मेनी पोर्टफोलिओज. आनी कोणी घेवपा तयार ना एज्युकेशन हो पोर्टफोलिओ, कोणा नाका. कित्याक बजेट व्हडलें आसा पूण कांय तातूंत भितर येणावळ ना. सो म्हाका दिसता की हे मेजर मुद्दे जातूंत भितर सरकारान शिक्षण म्हण प्रायोरिटी म्हण जो वेळ पर्यंत पळयना तो वेळ पर्यंत आमी आसा थंयच उरपाचे. व्हडलो बदलाची अपेक्षा आमी करून उपयोग ना. हायर एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत गोंयान जी बजर मारल्या ती म्हाका दिसता खंयच्याय राज्यान मारूना. म्हणजे भास्कर सरान केल्लें केप्यां कॉलेजाचो कायापालट ते प्रसाद सरान केल्ल्या बोड्डा कॉलेजाचो कायापालट जर आमी पळयलो इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत, हायर एज्युकेशनाच्या बाबतींत, नथींग इज कंपेरेबल. म्हाका खंत ह्या गजालीची दिसता की गव्हर्मेंट हायर एज्युकेशनाच्या क्षेत्रांत गेल्या 25-30 वर्सां नंतर आयला, म्हणजे जस्ट 30 years बिफोर. पण गेल्या 50 ते 60 वर्सां हायर एज्युकेशन इन गोवा वॉज एन कंप्लीट एफर्ट ऑफ प्रायवेट एंटरप्रायज. जावं ते चौगुले जावं तो डेपो जावं थंय PS म्हणात किंवा थंय बांदेकर म्हणात किंवा सारस्वत कॉलेज म्हणात किंवा GVMs म्हणात. हायर एज्युकेशन सेक्टरान जर प्रायवेट एंटरप्रायजान जर पयशे घाल्या, ज्या वेळार इन्फ्रास्ट्रक्चर नाशिल्लें ते इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें, आनी आज जर गव्हर्मेंट कॉलेजीस आनी गव्हर्मेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी ज्या गतीन बिल्डअप करता तें दिसता, म्हाका दिसता करंटली वॉट वी शूड डिमांड इज इवन प्लेईंग फील्ड फॉर दी प्रायवेट प्लेयर्स एज ऑन पार विथ द गव्हर्मेंट प्लेयर्स. आनी म्हाका दिसता चडांत चड गरज आसा आज ह्या प्रायवेट प्लेयरांक अदीक बळ दिवपाची. कारण जर प्रायवेट प्लेयरां कडेन आनी प्रायवेट कॉलेजीसां कडेन जर चड भुरगीं येता आनी बरे क्वॉलिटेटीव जर तांचो परफॉर्मन्स जर आसा जाल्यार आमकां एक्सेस आनी इक्विटीच्या नांवान यू कॅनॉट रेस्ट्रिक्ट दोज गूड परफॉर्मर्स. कारण गूड परफॉर्मर्सांचे जर आमी रेस्ट्रिक्शन जर आमी त्या पद्दतीच्या तांच्या ग्रोथार जर घालत आनी तांच्या ऑटोनॉमस जावपाच्या जर एम्बिशनाक जर घालत जाल्यार म्हाका दिसता वी वील नॉट बी एबल टू परफॉर्म कलेक्टिवली एज एन स्टेट. सो गरज आसा प्रायवेट इन्स्टिट्यूट इन गोवा जाका 60-70 वर्सांचो अनुभव आसा ह्या क्षेत्रांत आनी जाणें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी फायनान्शियल रिसोर्सीस आपल्या मळाचेर तयार केला, तांकां मातसो मुक्त हस्तान हँड दिवपाचो, तांकां मातसो आनी अदीक सपोर्ट दिवपाचें. कारण our collective growth would depend more than this sector as compared to the government sector.
हो विशय खरं म्हणल्यार पुराय देश कॉन्क्लेव घडोवन हाडपा सारको विशय हो पूण आमकां थांबचें पडटा हांगा कित्याक वेळेचें बंधन आसा हांव सगळे पॅनलिस्ट जे आसा भास्कर सर नारायण देसाई सर राधिका मॅम प्रशांत बाब आनीक मनोज बाब कामत हांकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे बरोबरच हर्षवर्धन बाब हांकांय देव बरें करूं म्हणटा कारण ह्या विशयाचेर ताणें आमकां हांगा आपयले त्याच प्रमाणे सचिन सोल्लकार आनीक फूल टिमीक बेस्ट विशीस दिता आमच्या सगळ्यांच्या वतीन हो विशय जेन्ना जेन्ना येतलो असो चर्चेक तेन्ना आमी तुमचे बरोबर आसतली म्हणपाचें उतर दिता आनीक निराशेचे सूर आयल्यात बरेचशे ह्या सत्रांतल्यान पण ते निराशेचे न्ही खंय तरी काळजांत भितर खतखत आसा तेच आमी उक्तावपाचो प्रयत्न केला अशें म्हाका दिसता सगळ्यांक देव बरें करूं आयच्या पुराय सत्रांतल्यान म्हाका समज विचारलें की कितें तुका कितें मेळ्ळें जाल्यार एक सांगपाचें म्हळ्यार जेन्ना आमी रसायन क्षेत्री म्हणटात त्या वेळाचेर खंयचोय आंबो समज भायल्यान चकचकीत दिसता पूण भितरल्यान ती गोडी आसना ती न्युट्रिशियस वॅल्यू आसना आनी तशेंच आयज आमच्या ह्या शिक्षणाच्या मळाचेर गोंय राज्यान कितें चल्लां तें त्या आंब्या भशेन आसा तो भायल्यान बरो दिसता पूण तो चवीक ना म्हणून म्हाका दिसता जेन्ना आमी नवीन अकादेमीक इयर सुरू करतले आयचें हें सत्र पुरायपणान फायदेशीर जातलें आनी जायत्या जाणांचे दोळे उक्ते करतलें अशें दिसता देखून सगळ्या आयज जे शिक्षण तज्ञ हांगासर आसा तुमची जी पोट तिडकीन जी तुमी उतरां हांगासर मांडली म्हज्या सारक्या एका स्टुडंटाक सुद्दां ती भरपूर विचार करपा सारकी आशिल्ली देखून तुमची जी उतरां आसा ती मोलादीक आसा म्हणून त्याच मोलादीक उतरांक आमी हांगासर जैतिवंत करता मागता हर्षवर्धन जी सरा कडेन कितांनी मुखार येवन आमकां सगळ्यांक यादिस्तीक फावो करून तुमचो भोवमान घडोवन हाडचो आयज आमच्यो टिचर्स आमच्यो पासबूक चड रीड करता काय लायब्ररींतली चड बुकां रीड करता हाचो प्रश्न आयज खंय ना खंय तरी आमकां विचारपाची गरज आसा देखून आमी फावंडेशन आमचें स्ट्रॉंग करया आनी हांकां ह्या खिणाक यादिस्तीक दिवन तांचो भोवमान लेगीत करून हाडुया कितलींशींच वर्सां आयज ह्या शिक्षण क्रांतीन ह्या सगळ्या मानेस्तांनी आपलें योगदान दिल्लें आसा देखून ही माची व्हड्या उमेदीन तांचो भोवमान हांगासर घडोवन हाडटा दिवाळीच्या पयलीं जशें आमी कारीट फोडून सुरवात करतात तशीच म्हाका दिसता आयची ही जी माची आशिल्ली ती कारीट फोडपा सारकी आशिल्ली मातशी गडू आशिल्ली पूण खंय ना खंय तरी गोड जावच्या खातीर आमी प्रयत्न करया आनी हें सत्र जें आसा तें हांगासर सोंपोवया परतून एक फावट सगळ्यां खातीर नेटान ताळयो जावनी तांची तळमळ ही जायत्या शिक्षण तज्ञां पर्यंत पावतली जायत्या सॅक्टरा कडेन पावतली जायत्या स्टेक होल्डरा कडेन पावतली अशी आस्त बाळगिता आनी हें सत्र हांगासर सोंपयता मना काळजांतल्यान परतून एक फावट सगळ्यांक दिनवास